आज सगळे आमचे हांगासर गावातले रायबनचे सगळे लोक हांगासर जमलेले आसा कारण आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की हांगासर खणप रस्त्याचे चालू जातले आनी सेवेज ट्रिटमेंट सेवेज आमचे हे घालपाचे आसा पयले आनी तेज्या खातीर सगळे आतां हे खणप चालू आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. आनी विठोबाचें देवूळ आसा थंयच्यान स्टार्ट जावन हे क्रायम ब्रांच पर्यंत खणप सुरू जातले अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां. आनी आमकां डेट दिला की 30 ऑक्टोबर पर्यंत हे काम चालू उरतले. सो आमची आतां सगळ्या गांवांतल्या लोकांची एक मागणी आसली की आमकां एक मिटींग घेवची स्मार्ट सिटीच्या ऑफिशियल्सांनी आनी तितूंतल्यान आमकां सांगचें की एग्जॅक्ट हो प्रोजेक्ट कितें आसा तो, कित्याक गांवांतल्या खंयच्याच लोकांक अजून पर्यंत कोणें कन्वे करूंक ना की एग्जॅक्ट प्रोजेक्ट कितें आसा, तेजी डेडलायन कितें आसतली, फेज वायज जातलो जाल्यार तो कसो जातलो. सो लोकांच्याय मनांत भंय आसा की जे पणजे बीन जाला तशेंच हांगासर समज सारकें जावंक ना जाल्यार मागीर तो सगळोच प्रोब्लेम जातलो. फाल्यां मागीर एमर्जंसी ज्यो आमच्यो सर्विसीस आसा, समज फाल्यां कितें जालें हांगासर जाल्यार एमर्जंसी सिच्युएशनान मागीर गाडयो कश्यो हांगासल्यान भायर काडच्यो, पणजे बीन वयपाक जाय कशें वयचें. सो हो एक गांवांतल्या लोकांच्या मनांत एक भंय आसा आनी तेज्या खातीर आमची मागणी आसा की एक मिटींग घेवची आनी ती मिटींगेची डेट कितें आसा ती एक फुडल्या आयतारा सुद्दां दवरल्यार एक लोकांक कन्विनियंट जातलें आनी त्या मिटींगेन सगळ्यांनी सांगचें की तेंच्यांनी सांगचें की एग्जॅक्ट प्रोजेक्ट कितें आसा तो. जशें आमच्या कलिगान सांगलें तुमकां की जुजार आयकलां सगळ्यांनी की अमक्या दिसा हांगासर काम चालू जातलें, आमी आयकलां त्या अनुसार सुवेज पायपलायन कितें घालपाची आसा, रस्ते बंद जातले. सुवेज पायपलायन म्हणटकूच हांगासर रस्ते फुडप जातले. आतां रस्ते फुडप जातले बरें आसा, गांवच्या लोकांक कोणाकूच खबर ना हो प्रोजेक्ट एग्जॅक्टली कसो कितें जातले, ते तुमी स्टेप बाय स्टेप कितें करतले ते. आतां आमच्या सगळ्यांच्या गांवकारांचे वरी कितें आसा की बाबा रस्ते फोडटा बरें आसा, वी आर नॉट अगेन्स्ट एनी डेवलपमेंट, आमकां खबर आसूंक जाय की बाबा तुमी काम करतले कशें करतले खंयच्या पद्दतीन करतले. आमी सगळ्यांक पळयलां, पणजे पळयलां, तालिगांव पळयलां, रस्ते फोडून काबार केल्ले आसा, लोकांक त्रास जाल्लो आसा, आतां डेडलायन दिल्ली आसा. आतां गव्हर्मेंटाचे सदांच अशें की डेडलायन दिता पण डेडलायनीचें काम काबार जायना केन्ना. वी गांवच्या लोकांक सगळ्यांक कळोवंक जाय की बाबा तुमी कशें काम करतले. वी डिमांड स्मार्ट सिटीचो कोण आसा तो कोण आमकां अग्री लागता, तेंचे कडेन मागता इतलेंच की गांवच्या लोकांक सांगचें की बाबा मिटींग घेवन आमी असो प्रोजेक्ट करता, अशेंच आमचें काम आसतलें, अशें काम जातलें, ह्या पद्दतीन काम जातलें, हीच आमची डिमांड आसा. कित्याक फाल्यां तुमी फोडून गेले आमी हांगा त्रास करपाक आमकां नाका, तुमी फोडले गेले आमकां आतां कितें आसा रिसंटली आतां भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू जावपाच्यो. सो आतां कशें जातलें, आतां लास्ट टायम न्यूजाचेर येयलें की बाबा 7 तारखेसून ऑक्टोबर सुद्दां 30 तारीख सुद्दां बंद जातलो. आतां बंद जातलो म्हणटकूच आतां सॅटरडे कितें जाली 2-3 बशी कदंबा येवन आसल्यो स्कुलाक वयपाच्यो आसल्यो, आतां भुरगीं हांगासर उरलीं, आमकां आमच्यो गाडयो घेवन आमकां पावच्यो पडल्यो. आतां नॅक्स्ट टायम आतां तुमी काम चालू करतले, आतां भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू जातल्यो. सो वी नीड समथींग प्लॅन आसूंक जाय की बाबा कन्विनियंट जावपाक सगळ्या लोकांक की बाबा अशें अशें आसतलें म्हणून. सो वी डिमांडेड की आमकां येवन कोणी सांगचें की बाबा आमचो असो असो प्लॅन आसा, असो असो करतले म्हणून. जो पर्यंत तुमी कांय सांगिना तो पर्यंत आमी काम चालू करपाक दिवचे ना, आमी रस्ते फोडपाक दिवचे ना. वी रिक्वेस्ट द ऑथॉरिटी टू कम हियर एन्ड मेक अ डिसिजन, डिसायड करा तुमी अमको डेट या हियर, आमकां कोणाकूय इन्फॉर्म केल्यार बरो, वील कम. वी डिमांड संडे जाता जाल्यार चडशें बरें जातलें, तुमचो कन्विनियंट कळ सांग आमी येता, तुमी सांगा आमकां तुमचो कितें प्लॅन आसा तो, देन यू एग्जिक्यूट. त्या पयली तुमी एग्जिक्यूट करून नाका आमी काम करपाक दिवचे ना. फाटले वर्ट जेन्ना आशिल्ले पयली चवथी पयली काम स्टार्ट जावपा चवथीचें, चवथी पयली तेन्ना चवथी पयली म्हणटा तुमी, आतां म्हाका सांग तुमी चवथी पयली काम चाललें आमचें, आतां चवथ आमी म्हाका सांग काम चालू केलेलें, आमी चवथ कशी सेलिब्रेट करपाची, रस्ते घरा दारा फुडल्या रस्ते फुडल्या आमी कशें वयतले, ट्रॅवल करतले, गणपती कशें भायर करतले, आतां म्हणटा तुमी. आतां बरें तुमी करून ना फायन, वी एग्री, ओके मानले तुमचें. आतां फुडलें आतां तुमी कितें करता आतां कळोन जाय, आमकां खबर आसलो कित्याक कोणाक विचारलें, आतां कॉर्पोरेट आसा सांगलें, कॉर्पोरेट हांगासर म्हणलें ऑफिशियल स्मार्ट सिटी जावं कॉर्पोरेशन कितें आसा की आमकां मिटींग जाय आनी हांगा प्रोपर बोर्ड मारपाक जाय कोण ऑफिशियल ते कॉर्डिनेटींग करतले पळय ते. जेंची भुरगीं स्कुलान शिकता तेंचें एक सजेशन अशें आसा की 25 ऑक्टोबराच्यान हॉलिडे स्टार्ट जाता, वीच कंटिन्यू स्टील 20th ऑफ नोव्हेंबर. 20th ऑफ नोव्हेंबराक जी स्कूल स्टार्ट जातली 23 तारखेर सुद्दां सांजचे जर एक्सकर्शन जें कितें आसा ती एक्टिविटी स्टार्ट जर केल्ली देन दे कुड हॅव टेकन इट टील 18th ऑर 19th ऑफ द नोव्हेंबर.
ह्या स्ट्रेसान जर तर काम जर केलें जाल्यार व्हडलोसो इफेक्ट विलेजर्सांक गावचो नासलो, स्पेशली भुरग्यांक, स्कुलाच्या भुरग्यांक. हें एक तेंच्यांनी सजेशन एक्सेप्ट केलें जाल्यार मातशें चड बरें जाता. सो तेंच्यांनी नोटीस काडची पर्यंत समज तुमच्या सजेशन केल्यार एक सिस्टमॅटीक जातलें अशें दिसता तुमकां. तुजे हांव धाडटा म्हजो मनीस तशें नाका, तुमकां स्मार्ट सिटीचे ऑफिशियल ते येवपाक जाय, ताच्या जाग्यार दुसरो येवपाचो ना. आय रिप्रेझेंट हिम म्हणून तशें ना. ओके, थँक्यू. सगळ्या विलेजरांचे सायन घेवपाचे.